Kurchorim councillor Balkrishna Hodarkar has alleged negligence by the contractor of the long dispute 90/10 building project. He claimed that the contractor failed to provide a safe passage to shops operating in the old Portuguese-era structure, forcing customers to dangerously cross an open drain to reach the premises. किती परिस्थिती किती आसा हांगा 19/10 बिल्डिंगे कडेन? आता काम चलता ते तुम्ही पळयतात. काम चलता आसतना ही जी बाकीची पयलींची जी ट्रेडिशनल दुकानां आसा थंयच्यान दुकानाक आतां गिरायक आयले जाल्यार वचपाचें कशें. आतां हांव देंवता आसतना तुमी पळयला परिस्थिती कितें जाल्या. ही हायट पळयात आनी ही हायट पळयात आनी ते कोसळ्ळा ते पळयात. हांगा जेन्ना कस्टमर कोणी येतले ते तांच्यांनी गिरायक वयर वचपाचें कशें. पयलींच लोकांचे बिजनेसीस काबार जाले मार्केटान आनी तातूंत भितर ह्या डेव्हलपमेंटाच्या नांवाचेर जर अशें लोकांक त्रास जाता जाल्यार हाजो परिणाम लोक भोगतात, कस्टमर भोगता ते भोगतात, दुकानदारी भोगतात. हे जेन्ना करता आतां ही मार्कींग तुमी पळयलां. हें मार्कींग जेन्ना म्हणटा तेन्ना दीस इज म्युन्सिपालिटीज प्रॉपर्टी आनी ही ड्रेनेज पळय जी बांदल्या ती म्युन्सिपालिटी प्रॉपर्टीच्या भायर बांदल्या, दुसऱ्याच्या प्रॉपर्टीन बांदल्या. ही प्रॉपर्टी ड्रेनेज बांदपाक रायट आसा पयलीं ते पळोवपाक. ओके फायन, डेव्हलपमेंटाक उदक वचपा लागून बांदता जाल्यार तांकां प्रोविजन करून सारकी एक कडेन तरी खंय स्टेप्स करून बाबा चडपाक दिवपाक जाय. ही स्टेप्स तुमी पळयता ही केन्नाची कितले वर्सांची स्टेप्स आसा ती पळयात. ती स्टेप्स मोडल्या तांकां आतां एंट्री किंवा एक्झीट हे करपाक तांकां प्रोविजन ना आनी हांगा अंधाधुंदीचें काम चलता. डेव्हलपमेंट जाय, ही बिल्डिंगय बेगीन जावपाक जाय. इतली वर्सां जालीं ही बिल्डिंग रखडल्या. हांगचे जे लोक हांगा आशिल्ले स्थायीक आशिल्ले ते दुसरे कडेन गेल्या. दुसरे कडेन बिझनेस तांणी आतां बसयला. तो बिझनेस घेवन परतून हांगा येवन बिझनेस बसोवपाक. ह्या बिल्डिंगेक दुसरे पळयात तुमी हांगा टॉयलेट दिसता. हो टॉयलेट जर हांगा येवपा आसा जाल्यार सुलभ शौचालय हांगा थंय बांदलें ते कित्याक बांदलें? तो कित्याक जागो वेस्ट केलो आनी कित्याक थंय पयशे मोडले? हांगाय टॉयलेट थंय टॉयलेट, 10 कडेन टॉयलेट मेंटेन करपा नाका. सो ही बिल्डिंग जाता तितले बेगीन जावपाक जाय. हे जाता आसतना हे लोकांक त्रास जावपाक जायना. हे पायप लायले ते पूण पळयात, प्लस थंय सरयो आसा ते पळयात. ते सरयो जर कोणाच्या पांयांक लागलो कोण रिस्पॉन्सिबल आसा? मेजर घटना घडपाक शकता. तो काम जेन्ना करता हांव सदांच म्हणटा हो कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा हो युजलेस कॉन्ट्रॅक्टर. ही बिल्डिंग पळय बांदता न्ही हो युजलेस कॉन्ट्रॅक्टर. हाका मातोवन दवरला कॉन्ट्रॅक्टराक. आनी म्हाका मुद्दम अशी उतरां काडची पडटा कारण प्रत्येक कडेन आमची म्युन्सिपालिटीची बिल्डिंग बसून ह्याच कॉन्ट्रॅक्टरान बांदल्या. थंय पावसान पळय उदक येता भितर झरे फुट्टा पळय तेंय पळोवपाक जाय. त्याच कॉन्ट्रॅक्टराक हें काम दिलां. कित्याक? पयशे चड दिता म्हणून काय ह्या अशा लोकांक त्रास करता म्हणून ह्या लोकांनी आपले मारेन येवचें म्हणून.